क्रिस्ताते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो 21वो आयतार आज आमी संभ्रमता कार्मेल रेडियन्स आयताराच्या नियाळाक तुमकां समेस्तांक स्वागत. आयचो वांजेल आसा आमकां लुकाचो वांजेल 13वो अध्याय 22व्या वळींतावन 30 वळी म्हणसर. आनी हांगासर आमी थोडे विशय समजून घेवंक गरजेचें, कित्याक जेजू जेरुसलेमाक पैन करून येतालो गलिलेयांतावन. आनी ह्या पैना वेळार कोण एकलो मनीस जेजूक एक सवाल करता. जेजू संगी एक व्हड हिंड केदाळय येतालो आनी ह्या हिंडांतलो एकलो अशें सवाल करता, सोम्या बाचाव जातलीं तीं थोडींच गी म्हणून. आनी जेजू ह्या सवालाक जाप ताका दिना. बगार कितें म्हणटा, सर्गींच्या राजाक आमी रिगोंक जाय तर, सर्गींच्या राजांत आमी भितर सरोंक जाय तर अशीर दारवट्यांतल्यान भितर सरोंक जाय म्हणटा. ह्या उतरांचो आमी अर्थ समजून घेवंक थोडे संगती तुमचे हुजीर हांव दवरतां आयच्या दिसा. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी जायते फावटी चिंताव, हांव हर एक दीस मिसाक वेता, हर एक आयतारा मिसाक वेता, खुमसार जाता, मागणें म्हणटा, अशें म्हणटस म्हाका सर्गींचें राज खंडीत जावन मेळटा म्हणून. तें आमचें चिंतप, पूण देव तशें चिंतिना. देवाचें चिंतप विंगडस, कित्याक आमकां सर्गींचें राज मेळोंक आमी आमचे बाबतीन कांय केल्यार आमकां सर्गींचें राज मेळना. कित्याक सर्गींचें राज म्हूण सांगल्यार आमचे वरवीं तें घडचें न्ही, देवाच्या कृपे मुखांत तें आमकां मेळचें. कित्याक आमी कितलें सदान केल्यार, कितलीं मिसां केल्यार, कितल्यो रेत्युऱ्यो केल्यार, कितलें मागणें म्हणल्यार, कितल्या यात्रीक जाग्यांक आमी भेट दिल्यार, कितले उपास केल्यार, कितल्यो दंडवण्यो केल्यार आमकां सर्गींचें राज मेळटा म्हणली खात्री खंडीत ना. कित्याक सर्गींचें राज म्हूण सांगल्यार कितें? सर्गींचें राज म्हूण सांगल्यार जेजूस. आमकां जेजूस कोण जेजूचो फाटलाव करता. जेजूचो फाटलाव करचें म्हूण सांगल्यार मागणें, रजार, दंडवण्यो, बरीं कामां हें सगळें गरजेचें. हें आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत करचें आशिल्लें तें काम, तें आमचें कर्तव्य. पूण सर्गींचें राजा भितर रिगोंक आमकां गरजेचें आमी आमचेर एक दिश्ट घालूंक जाय. आमी आमचें जिवीत कशें जियेता, जेजूच्या तत्वां प्रकार जेजूचो फाटलाव करून जेजू बरी खालते बोळे घी म्हणलें तें सवाल आमी विचारन ताचेर आमी नियाळ करून आमी जेजूचो फाटलाव केल्यार हातूंत आमकां खात्री मेळटा. कित्याक आमचे थंय तो स्वभाव आसूंक जाय. हर एका दिसा आमी न्हिदोंक वेच्या पयलें एक अंतस्करणाची जडती, हांव आज कशें जियेलो, जेजू बरी जावंक हांवें खंयच्या रितीन प्रयत्न केलें. पळय मोगाळ भाव भयणीनो, आमी मागणें करता, मिसाक वेता, खुमसार जाता म्हूण सांगल्यार आमचे थंय तें गूण परिवर्तन जावन हांव जेजू बरी जाल्यांगी, जेजू बरी जालांगी म्हणलें तें सवाल आमी आमचे लागीं विचारूंक जाय. फकत म्हज्या मोतीक समाधान मेळटा, वय खुमसार जातना म्हाका करपा मेळटा, मिसाक येतना म्हाका जेजूचें मांस आनी रगत खावन जेवन म्हाका करपा मेळटा, बोड मेळटा, खंडीत सारकें. पूण हें सगळें आमच्या जिविताचेर होंदून आसा. जर तर आमी आमच्या सदांच्या जिवितांत अशीर दारवट्या भितर रिगानातल्यार, अशीर दारवटो म्हूण सांगल्यार जेजूच दारवटो जावन आसा, ह्या दारवट्या भितर आमी रिगानातल्यार, जेजू संगी आमी रावनातल्यार, जेजू बरी जावंक आमी प्रयत्न करनातल्यार आमचे मीस जावं दी, आमचे मागणे रजार जावं दी, आमचे उपास जावं दी, आमचे दंडवण्यो जावं दी, आमची बरीं कामां जावं दी, ती खंयच्याकच उपकाराक पडनात. कित्याक आमचें जें कितें आमी सदांचें जिवीत जियेता तें आमकां प्रेरण दिवंक जाय. जेजू बरी जियोंक हांवें आनी एक जेजू जावंक जाय म्हज्या जिवितांत. म्हणटस तुजे थंय अवगुण आसूं नजो म्हणून न्ही. अवगुण आतां आपोस्तला लागीं जायते अवगुण आशिल्ले.
पूण जेजू बरी जावचें म्हूण सांगल्यार खालतो बोळो मोगाळ संतोषान बोगसण्याच्या स्पिरितान जियोवचो व्यक्ती. आनी हाका आमी पळोवंक जाय. खुर्सार उमकडलेलो जेजू एका गुलामा बरी मरण पावलो. ताचे विरोध जायत्यो संगती लोक उलयलो. ताचे विशयांत फाड खबरो केल्यो. ताचे विशयांत फाड उलयले. ताका खुर्सार मारलो, कांट्याचो मुकूट दवरलो, जरबंद मारले, हाता पांयांक खिळे रोंबयले आनी ताणें प्राण गेलो. म्हणटच आमचें जिवीत दिसपडत्या जिवितांत आमी जियेत आसतना जेजूचें तें प्रतिरूप आमच्या मोतींत आनी काळजांत कोंसोवन जेजू बरी जावंक आमी प्रयत्न करचें. म्हणटच एका 2 दिसांनी, एका वर्सान, 2 वर्सांनी, 10 वर्सांनी आमी जेजू बरी जाता म्हणलें तें खात्रेचें न्हय. आमी प्रयत्न करूंक जाय आमच्या जिवितांत. म्हूण सांगल्यार अशीर दारवटो कोण? अशीर दारवटो जावन आसा जेजू. जेजून सांगिल्लीं उतरां. मनशा पुताक तकली दवरक जागो ना. सुकण्यांक गूड आसात, खोल्यांक माटी आसात, पूण मनशा पुताक तकली दवरची सुवात ना. म्हूण सांगल्यार जेजू जावन आसलो दुबळो, खालतो बोळो आनी सदांच देवाच्या उतरांकाल जियोवचो मनीस. आनी हें आमी समजल्यार खंडीत जावन आयच्या आयताराच्या वांजेलाक एक अर्थ मेळटा आनी ह्या अर्था प्रकार आमी जियोवंक प्रयत्न करयेत. बाब भयणीनो, आमी आमच्या कामा वरवीं, आमच्या हर एका दिसपडत्या जिविताच्या आमी जीवन जियोवच्या त्या आमच्या जिविता मुखांतर, आमी करच्या कामा मुखांतर, आमच्या दंडवण्या मुखांतर, आमच्या प्राजिताच्या मुखांतर, आमच्या मागण्या मुखांतर आमी सर्गींचें रास जोडूंक साध्य ना. सर्गींचें रास जोडूंक जाय तर जेजूचेंत उतरां. तुमी भुरग्यां बरी जायनातल्या शिवाय तुमकां सर्गींच्या रासांत रिगोवंक जावचें ना. कित्याक आमी भुरग्यां बरी जावंक जाय. ह्या वर्सा आमी ल्हान फोल सांत तेरेजाचो जुबलेव करता. तिका सांत म्हूण पासरलो तो जुबलेव करता. आनी हें वर्स ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमी जायते तिचे विशयान शिकल्या. पूण प्रत्येक जावन एक संगत आमकां पळोवंक मेळटा ल्हान फोला मुखांतर. सांत तेरेस ल्हान फोल तिचे मुखांतर पळोवंक मेळटा. आमी ल्हानशा भुरग्यां बरी देवा हुजीर रावोंक जाय. ल्हानशा एका सुकण्या बरी देवा हुजीर रावोंक जाय. भुरगो एक ल्हानसो बॉल खेळटा जाल्यार त्या बॉला बरी आमी जावंक जाय. म्हूण सांगल्यार भुरग्यां बरी जायनातल्या शिवाय आमकां सर्गींच्या रासांत रीग मेळची ना. हाचो अर्थ आमी समजलें तर आमी हर एका दिसा न्हीद ओंगवेच्या पयलें जेजूक आमी सांगूंक जाय, सोम्या हांव फावो न्हय सर्गींच्या रासांत रिगोवंक, पूण तुज्या कुरपे मुखांतर, तुज्या मोवाळ्या मुखांतर, तुज्या बोगसण्या मुखांतर खंडीत जावन हांव सर्गींच्या रासांत रिगोवंक पावतलो. तुजी काकुळट, तुजें बोगसणें, तुजो मोग म्हाका पावलो तर सोम्या हांव खंडीत जावन सर्गींच्या रासाक रिगतलो. आनी हाका साक्ष दिवन आमी दिसपडत्या जिवितांत जाता तितलें प्रयत्न करूंक जाय. कशें आमचें जिवीत आमी जियोंक जाय. तूं एक ग्रेस्त मनीस जाल्यार आपणा लागीं आशिल्ली ग्रेस्तकायेचें वडपण उलयनाका. त्या ग्रेस्तकाये मुखांतर तूं हेरांक जर तर पावताय तातूंत सर्गींचें राज खंडीत मेळटा म्हणल्यार कांय दुबाव ना. तुजें तें तालंत आसूंक पुरो. तूं एक फामाद मनीस जावंक पुरो. तूं एक नावार्दीक वेल्ली एक मनीस जावंक पुरो. पूण तुज्या जिवितांत दयाळाय, मोवाळाय, खालतेपण आसल्यार
खंडीत जावन आमी सर्गींच्या मेटां सर्गींच्या राजा थंय मेटां काडटा म्हणलें खंडीत. गरजेचें कितें मोगळ भाव भयणीनो, आमी जेजूक आमचो दारवटो म्हूण समजून घेवंक जाय. कित्याक जेजू जावन आसा तो अशीर दारवटो. ताचें ह्या संवसाराचें जिवीत जावन आसा एक दारवटो आमकां सर्गींच्या राजाक पावोवंक तसलो. त्या देखून आयच्या दिसा आमी नियाळ करता आसतना मागया जेजू लागीं आमकां मेळोंक ही कृपा. पवित्र बलिदानांत वांटो घेता आसतना आमचे मागणे आमी म्हणटा आसतना मोगळ बाबा आमी लांब लांब मागणी म्हणटा. मागणें म्हणूंक जाय, आमी रेतीऱ्यो करूंक जाय. ह्या हर एका पवित्र कामां मुखांतर गरजेचें कितें, हांवें म्हज्या जिवितांत खालतो बोळो मोवाळ्यान आनी मोगान जिवचो व्यक्ती जाल्यार खंडीत जावन एका भुरग्या बरी हांव समकतलो आनी सर्गींच्या राजा थंय मेटां काडटलो आनी हो दारवटो जेजू आमकां उक्तो जातलो सर्गींचें राज भोगूंक. मागया आमी ह्या कृपे खातीर आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार. आमेन.